जाल्यार की कितलींच तवशीं तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या ह्या यार्डा पळय थिंगा उडयलेलीं आसा, ती पिड्यार केलेली आसा. कितें एक्झॅक्टली हो विशय आसा, तुमी खबर काडल्या? ना, म्हाका दिसता ती तवशीं ती जी उडयल्यात ती मातशी तवशीं जी काडले नंतर चड दीस उरना, ती रोखडीच पेड्ड्यार जाता. ताका लागून ती पेड्ड्यार जाली ती प्रत्येक वर्साक जी पेड्ड्यार तवशीं घेतात आनी ती मागीर मातशी खराब जाता. म्हणजे हे एक वेळ एक खराब जाल्या अशें येता आसूं शकता. आनी ताका लागून ती सगळी तवशीं लोकांक आमी कितें तांकां इंस्ट्रक्शन आहा आमच्या गोंयच्या लोकांक, तुमी कसलीच भाजी ते भाजी घेवन तवशीं कितें मातशी पेड्ड्यार जाली लोकांक दिवंक जायना म्हणून ताका लागून तेंच्यांनी सगळी तवशीं म्हाका दिसता भायर उडयली आसतली. आनी ते हांव तेजे कडेन डिटेल घेता कितें भायर उडयल्या कितें घेता हॉर्टिकल्चर हेजे कडेन. पूण हेजे लॉस न्हू सर, इतलें खूब सरकाराक लॉस न्हू. डिटेल घेता कितले लॉस जाले, तवशांचे कितले लॉस जाले आनी कितले तवशांचे लॉस जाले आनी कितले शेतकऱ्यांक फायदो जालो. शेतकऱ्यांचे कडल्यान घेवतले न्हू तेणी, घेतले तांकां फायदो जालो. आतां हेंकां कितें लॉकसाण जालें तें पळय, सरकाराक कितें सोंसपा जाता पूण गरीब लोकांक सोंसपा जायना, पूण तांकां पयशे मेळ्ळे. पूण खंयची तवशीं खंयचे कितें खबर काडल्या तुमी? गोंयची म्हणजे आतां आमची सुरवात करता आमचे हांगा जाता आमच्या वर्मागडीर, थंय जाता, माड्डो जाता, सगळे कडेन जाता तवशीं गोंयभर. लोकांक हिंगा एक पाट तवशीं मेळना, काणकोण सगळे रस्त्यार तवशीं बसता. पूण एक पाट लोकांक तवशीं मेळना आनी इतली तवशीं वेस्ट. ना वेस्ट म्हणजे कितें आसा, चवथीच्या बोळांक भितर खंय तरी जातात तें. लोकूय बिजी आसतले, बाजाराक वचना आनी कितें आसतलें जाता. तशें लॉस अशें कांय ना, तें जातलें. मातशें चड तवशीं ना, तवशांची तुमी आसतली किंमत कितली आसतली. तुमी फाटीं देखून लोकांक आव्हान केल्लें की तवशीं घेवची, लोकल घेवची बामणान. हय, तवशीं घेवची, तवशीं खावची, तवशीं रोवची. मागीर उडयली कोणें? उडयली म्हणजे ती घेतली आनी म्हाका घेतली आनी ती उरली आनी पेड्यार मातशी जाली. आनी चवथीचो गडबड, चवथीचो बोवाळ सगळो, चवथीच्या बोवाळाक सगळे लोक घराक वयता, गांवांक वयता, अशें सगळे कडेन वयता. आनी ते तवशे जे तर आमकां दिसता हें दिसता म्हाका सांग हें कोण तरी उडयल्या, म्हाका कोण तरी आमकां आजुनूय इन्फॉर्मेशन येवंक ना. आनी येयलें जाल्यार आमी तें काडून तुमकां दिता.